अतिथी देवो भव. अतिथी म्हळ्यार पर्यटक आमकां देवा समान. तातूंत आमचे संस्कृतायेंत अस्तुरेक देवीचें रूप मानलां. पूण वांसा निर्माण जाली काय खंयची संस्कृताय आनी खंयचे संस्कार. शुक्राराक काणकोणा रेल्वे स्थानका कडेन रेल्वेची वाट पळयत उबी राविल्ले एके ब्रिटीश नागरीक बायलेचेर एका मनशान पाळोळ्या आगळीक केली. सीसीटीव्ही कॅमेरांत वळख पटले उपरांत पुलिशेन त्या मनशाक ताब्यांत घेतलो. पळयात पुराय बातमी. तिचेर लैंगीक अत्याचार केल्या उपरांत तिचे कडले 20,000 रुपया आनी 3 बॅगां घेवन त्या मनशान घडणूक थळावेल्यान फुज्ज्यो काडल्यो अशी कागाळ पिडीत बायलेन केल्ली. उपरांत पुलिसांनी घडणूक थळार वचून चवकशी केली. अतिथी देवो भव हे उच्च कोटीचे संकल्पनेक लजेक घाली. ह्या दिसपट्टे गुन्यांवकारी घडणुकावेल्यान गोंयांत बायलां सुरक्षीत आसात काय ना असो प्रस्न बायलांचो एकवटच्या अध्यक्षान विचारला. पळयात ती कितें म्हणटा ती. ही बायल एकलीच वताली आपल्या रेजिडंसा एट 4 o'clock इन द मॉर्निंग. त्या वेळाचेर तिचे कडेन 3 बॅग्स आशिल्ली. तिका कोण तरी फुडल्यानसून आयलो आनी उडयली सकयल शेतान. आनी हे शेत खंय फालोलें आनी काबंडा पळय तें जंक्शन आसा थंय त्या शेतान उडयली आनी तिचेर बलात्कार केलो ताणें. बलात्कार केलो गोळे दाबून. गोळे दाबलो आनी ती म्हणटा आपल्या दोळ्यांतूय कितें तरी घातलें आपल्याक खबर ना. बोटान दोळ्यांत घातलेली जाल्यार पूण इंजुरी आसा दोळ्यांक. आनी बलात्कार करून जातकीच तो तिणूय बॅग्स घेवन पळ्ळो. आनी ती उठून मागीर आपल्या कोण तरी फ्रेंडागेर वचून तिणें सांगली आपली स्टोरी. ही सेकेंड केस आतां ऑफ सच हॅपनींग वीच इज रिपोर्टेड. अनरिपोर्टेडूय आसा. अनरिपोर्टेड केसीस आसा असल्यो चोरयेच्यो आनी बलात्काराच्यो. केन्नाय ते फॉरेनर आपल्या बेगीन वचपाक जाय म्हणून केसी करपाक वचना. टुरिजम प्रमोशन करपाचेंच न्ही, पूण बायलो गोंयांत सुरक्षीत आसपाक जाय. तेंचो कलर कितेंय जावं, ती फॉरेनर जावं नाजाल्यार इंडियन जावं, पूण ती सुरक्षीत तांकां फ्रीली दादले जशे भोंवतात तशें तांकां भोंवपाक मेळपाक जाय. नाजाल्यार इक्वॉलिटी ऑफ सेक्सीस म्हणटा तें पळय हिपॉक्रिसी जाता. आमचो तो पळय बेतालबाती रेपिस्ट पळय आसा, सामको वर्स्ट क्रिमिनल, तो लूज आसा. आतां तोय बी गोंयांत भोंवता जाल्यार कोणाकूय खबर ना. कारण तो इतलो स्मार्ट की ताच्यान खंय कितलेच किलोमिटर्स धांवपाक जाता. म्हाका भंय आसा की हें सगळें जालें की बायलो सुरक्षीत आसात काय कितें. हांव जाणा की काणकोण पुलीस तुरंत एक्शन घेतलां आनी ते खंय तो कोण तो सोदून काडटले हाचे बद्दल म्हाका दुबाव ना. काणकोणच्यान आमचो खबराकार देविदास गांवकार आनी मडगांवच्यान रमेश नायक राऊत.